आमकां हे ट्युरिस्ट कशे भोंवडयता रस्त्यांचेर आमी गोंयकार आहात ते ट्युरिस्ट न्हू आमकां समजता तुमी आमकां भोंवडयता म्हणून ताका लागून आमच्या सगळ्या समाजाच्या लिडरांनी एक डिसिजन घेतलो आनी ते म्हणटा ते जरी तर मोदी गव्हर्मेंटान 24च्या पयलीं कोड लागच्या पयलीं नोटिफिकेशन इलेक्शन कमिशना कडल्यान आमकां नोटिफाय खंयच्यो खंयच्यो कॉन्स्टिट्युन्सी केल्यो त्यो तर काडिना जाल्यार आमी क्लियर कट स्टँड घेतलेलो आसा 7 दिसाचो टायम ह्या 7 दिसां भितर चीफ मिनिस्टर मेळोन तांकां कोणाक कोणाक मेळटा तें आमकां कळलेलें ना आयज आमकां खबर आसा सगळें पळयता आमी चीफ मिनिस्टर अलॉंग वीथ ऑल द रिस्पॉन्सिबल पीपल ती मिटींग घेवन फायनलायज करून जरी तर आमकां 7 दिसां भितर नोटिफिकेशन आमच्या हातीन मेळना खंयचें नोटिफिकेशन इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया A, B, C आनी D कॉन्स्टिट्युन्सी रिजर्व जाली आधाराचेर सेन्सस रिपोर्ट पयलींचो घेवन तें तर जायना जाल्यार आमी अशें डिसायड केल्लें आसात की आमी एक कॉल घेतलेलो आसा पूर्ण गोंयच्यो पंचायतीन रावल्ले नागरीक एसटी कम्युनिटीचे हे सगळ्यांची एक व्हडली ग्रामसभा जातली गोंयानूच प्लेस डिक्लेअर करतलो आनी त्या हेचेर आमी डिसायड करतले फ्युचर कोर्स ऑफ एक्शन आनी ते एक्शनाक एक डिसिजन घेतले 24चे इलेक्शनाचे जे इलेक्ट्रोल आमी प्ले करतले जे इलेक्शनाक रोल प्ले करतले आमचो समाज ते आमी त्या दिसा डिसिजन सगळ्यांक मेळोन पंचायतीन घेतली आनी हाका व्हेरी क्लियर सांगता आयजच्या दिसा आमी भायर सरूंक ना 2 वर्सां आमी भायर सरलेले 2 वर्सां आमी सांगताले आनी एक गजाल बीजेपी सरकार जो आमच्या फुड्यान करूंक सोदता पळय एक सिंपल गजाल आमचे कांय इश्ट म्हणपाक लागले की बाबा सैरिगतीक गेल्लो हांव पूण म्हाका कितें केलें थंयसर म्हाका भयणीक पयल्यानी वता म्हणून सांगलें बायल फायनलायज केली ही प्रश्न आयज जो आहा पळय जेन्ना आमकां व्हरता कोणा कडेन डिसिजन घेवपी आसा कोण अमित शाह व्हरता कोणा कडेन ट्रायबल मिनिस्टरा कडेन ट्रायबल वेलफेअर मिनिस्टरा कडेन म्हणल्यार आमकां पिशे समजता तुमी आनी हे गुणन सर्कस करता ही आयज टायम आयिल्लो आसा एसटी समाजाच्या सगळ्यांचो वी एसटी कम्युनिटी वील डिसायड and we will play a main role for 2024 election if we do not get the notification before code of conduct by our prime minister, by our home minister, by president of India जे कोण responsible आहा त्यांच्यानी आमकां हें दिवचें